मातेवाचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारियेक आनी झुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जिवोचे आदींच ती पवित्र आत्मे उदेशी गोफेस सालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती झुजेन तिका गोपती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो दोनवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खोशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दूतान सांगलें, झुजे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोंबवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा उदेशी अशें सांगलें, पळयात एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल आमचे मोदे देव अशें नांव घालतली. हें उतर पालोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. देवाचें उतर हें.